नमस्कार. समेस्त गोंयकारांक येवकार. मानादीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी आमकां सगळ्या जाणांक उलो मारला आत्मनिर्भर भारत आनी स्वयंपूर्ण गोंय करपा खातीर. आनी हे सगळें करता आसतना आमकां सगळ्या जाणांक स्वयंपूर्ण जावपाची गरज आसा. स्वयंपूर्ण आमकां एग्री सॅक्टरांत खूब मोठ्या प्रमाणांत जावपाक जाय आनी ताकाच लागून आमी प्राकृतीक शेती हाजेर आमकां भर दिवपाक जाय. आनी ताकाच लागून गोंयची पारंपारीक खाजन शेती आसतली, काजू आसतलो, कुळागरां आसतली आनी आमची टोटल भात लागवड आसतली. हें तशें पळोवंक वचत जाल्यार आमी पारंपारीक रित्या हे ऑर्गेनीक मॅन्युअराचेरूच करीत आयिल्ले आसा. आनी आमकां सगळ्या जाणांक आमी पळयता बाय डिफॉल्ट गोंयचो काजू हो ऑर्गेनीक काजू आसा, फणस हो ऑर्गेनीक आसा. आनी हे सगळें आमकां तशेंच जर आमी करून दवरतले आसत जाल्यार मानादीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी आमकां 4R जो प्रिंसिपल सांगला, म्हणजे हातूंतल्यान रायट सोर्स, रायट डोस, रायट टायम आनी रायट प्लेस ह्या 4R हाज्या प्रमाणे वचपाक जाय. आनी तें जर आमी करपाक शकले आसत जाल्यार म्हाका दिसता गोंयांतली शेती पारंपारीक रित्या आमी ऑर्गेनीक दवरपाक शकतले. आमी बरेचशे फावटी पळयता वेस्ट टू वेल्थ आमी जनरेट करपाक शकले, म्हणून आमी होच मॅन्युअर आमच्या कचऱ्या पासूनय आमी तयार करपाक लागल्या. म्हाका दिसता की आमी चडांत चड खूब मोठ्या प्रमाणांत बूस्ट करपाची गरज आसा. आनी आमी विकत घेतलेले सारे न वापरता हेच जर सगळें मोठ्या प्रमाणांत वापरले, पारंपारीक रित्या शेण खत आसतलें किंवा बाकीच्या तरेत केल्लें सगळें खत हे वापरून गोंय स्वयंपूर्ण करपा खातीर सगळ्यांचो हातभार हो लागपाची गरज आसा. हांव परत एकदां आमी गोंय हे पुराय देशांत आमी लिडर जावपाक शकता इन क्लायमेट रेसिलंट अँड सस्टेनेबल एग्रीकल्चर ह्या सॅक्टरांत. आनी तें जावचें म्हूण हांव गोंयच्या सगळ्या शेतकारां कडेन मागता आनी ICRांनी आमकां अपील केला की आमी अशाच पद्दतीची शेती सगळ्यांनी मेळून करची. आनी मानादीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांचें स्वप्न विकसीत भारत, विकसीत गोवा हे साकार करपा खातीर सगळ्या जाणांनी हातभार लावचो. देव बरें करूं.